फुडें नाका, लॉंग शॉट. यो सर, आयज आमी पळयला म्युनिसिपालिटी एक्शनान येयले, गोबी मंचुरियन शॉपां आहा ती बंद करपाची. कितें ही एक्शन आसली टोटल? पळय, आमी तांकां मरे ना म्हटल्यार आयज कमीत कमी 4-5 दीस जाले बंद करता आमी. चालू गेले की चालू चालू करता परत ते. तांकां लास्ट वॉर्निंग दिवन सुद्दां ते सुदारना म्हणून आयज सिलिंडर आमी तुमच्या फुडें सिलिंडर येयला. काल तेजे आमी शेगडी येयलेले. म्युनिसिपालिटी तर्फे परमिशन नात? परमिशन नात. तेका मिटिंगेन पास करून घेतला की ह्या वर्सा गोबी मंचुरियन ना म्हणून. मागीर घालपाक कोणें दिलें? तांकां नाकाच म्हणा. आपूण म्हणपाक लागले भेलपुरी विकता आनी आतां कितें त्या कितें बोंडा आनी कितें आहा ते आयटम विकता म्हणून. भेलपुरीच्या नांवान मागीर ते गोबी मंचुरियन चलयताले. पोटाश आतां तुमी पळोवंक ना, लिपोवन दवराप. मागीर आमी गेले की काडप मागीर. अंदाजे कितली शॉपां ह्या सद्या जात्रेक आहा गोबी मंचुरियनाची? ऑलमोस्ट ना म्हणल्यार 25 आसतले. 25 आहा, पूण एकाय शॉपाक परमिशन म्हणटा गोबी मंचुरियन कोणाकूच ना, खंयच्याच खंयच्याच ना. ओके, जर आतां घातलेली आसा तेंच्या शॉपार, फाल्यां सकाळी जर फूड पॉयझन जालें, कितें जालें, हेका जबाबदार कोण आहा आतां? पूण तेजे खातीर सांगलें ताका लावं नाका म्हणून. तुमी कितें एफडीएचें परमिशन आयलां दाखया म्हणून सांगलें पयलीं. स्टार्टिंग सुरू जेन्ना स्टार्टिंग लावच्या पयलीं सांगलें, जाल्यार आपूण लायना म्हणपा लागले. आतां पळय परत भितर लिपोवन मेळटा प्रत्येक फावटी. मागीर आतां जेन्ना तांकां विचारलें पळय, ते सांगता की आमकां परमिशन मेवलां, आमकां परमिशन मेवलां. खंयसून मेवलां परमिशन? तें तांकां विचारपाचें तुमी दादा. ए बाबा, परमिशन कितें मेळ्ळा तुमकां? कोण दिया परमिशन? मालूम नहीं. परमिशन तो किसने दिया? अभी मालूम, अभी बता रहा है तुम्हारा परमिशन है, परमिशन है. तो छुपा के क्यों रखा? छुपा के क्यों रखा? सर, हम काम करने वाले हैं, इधर काम करने के लिए आए थे. आप लोगों को मालूम था, बेचना नहीं चाहिए. इधर आने को अभी। हाँ? अभी तेरे को मालूम नहीं तो छुपा क्यों क्यों रखा है, ऐसा बोल रहा मैं तेरे को. गोभी मंचूरियन छुपा के रखा था ना अंदर, वो क्यों रखा था अगर बेचने का है तो? नहीं था, मैं गया था, अभी अभी आया हूँ. वो किसने छुपाया? मालूम नहीं सर. तुझे मालूम नहीं है? तेरे दुकान में, तेरा दुकान नहीं है? तेरा दुकान नहीं है तो तू क्यों यहाँ पे है? गिराए गए कस्टमर है तू? कस्टमर है? काम करने आया था. काम करने आया. मैं मैं Oh shit! Cylinder निकाल के दे. Thank you very much. Sanjay, Sanjay. Sanjay, Sanjay रे. अरे सॉरी सॉरी, कसे मच्छर इथं तुम्ही? ए जेवण, जेवण, ए जेवण. फाटल्यान हो, फाटल्यान. बंद करे. या लाईन पुढे वयता. दुकान आपका है? दुकान आपका है? किसने परमिशन दिया था मेरे को दुकान डालने के लिए? उधर पहले पावती भरा तो हाँ बोला लगेगा तो डाल दिया। पावती का पैसा दिया। पावती का कितना पैसा दिया? अभी मेरे को मालूम नहीं, सेठ तो है नहीं। सेठ ने दिया था? जगह वगैरह का हो गया, अभी इनका नहीं हुआ तो ये लोग ऐसे कर रहे हैं। नहीं, पावती कितने फाड़ी थी? सेठ फाड़ेगा और कौन फाड़ेगा? सेठ फाड़ा। अच्छा, लेकिन तुम लोगों को बोला था कि डालने का या नहीं डालने का ऐसा गोभी पहले मंचूरियन? तो स्टार्टिंग में परमिशन तो स्टॉल डालने के लिए बोला था या फिर गोभी मंचूरियन ना डालने के लिए बोला था? स्टॉल डालेगा, स्टॉल पावती डालेगा, गोभी मंचूरियन का शॉप डालेगा, बोलेगा ना तो गोभी मंचूरियन के शॉप पे गोभी बेचेगा ना, तो उधर पावती डाला तो परमिशन मिला ना। हाँ, गोभी मंचूरियन का जगह मिला तो समझो मिला। अभी इनको क्या मालूम क्या हुआ, इनका ऐसा नहीं हो रहा है। पहले सबका कल तो नहीं क्लियर बोला है, था। मंदिर का सबका क्लियर है। अभी इन्हीं लोग को क्या प्रॉब्लम है मालूम। कल कल आए थे म्यूनसिपालिटी बोलने के लिए बंद करने के लिए। कल शायद नहीं आए थे। हाँ, कंटिन्यू आते। किसकी तरफ से क्लियर था? कमेटी की तरफ से? मैं तो गया नहीं हूँ, लगा इधर जगह दिया तो क्लियर हो गया कि गोभी लगेगा। गोभी लगेगा। इनका क्या है, हाँ, इनको कुछ लगता है कम पड़ रहा है, इसलिए तो ऐसा डेली डेली कर रहे हैं। अच्छा, हाँ, इनको ये नहीं मिल रहा है ना बरोबर, ऐसा बात है। अभी सबको मिला के 2-2.5 लाख तो मांगे, वो तो पूरा हो गया। अब इनका बढ़ गया 5 लाख चाहिए। अभी बंद करने को बोला। पेमेंट चाहिए इनको और क्या, उसके बाद सब क्लियर हो जाए। अच्छा, ये सीधा बात। कितने साल से डाल रहा है तू? कितने साल से डाल रहा है गोभी मंचूरियन का? हर साल लगता है भाई, कितना पुराना हो गया। मैं मेरा तो 6 साल हो गया कंटिन्यू यही पे डाल रहा है मेले पे। हर साल पॉलिसी है, पिछला भी कितना देख लो, हर सफर लगता है। अभी क्या हुआ, इनका रेट बढ़ गया तो इनको अभी जम नहीं रहा है और ज़्यादा चाहिए। पेमेंट है सब, अभी सब लोग सुने ना, पेमेंट का निकल रही है, ऐसा है। अभी बोलेंगे ये उनको पेमेंट दे दो ना, तो ये जो हो रहा है ना, ये जो बोल रहे हैं ना कि हाइजीनिक है, ये सब हट जाएगा। सिर्फ पेमेंट उनको जिनका मार्ग रहे ना, पहले 3 लाख था, उसके बाद उनका 2.5 लाख तो हो गया, अभी उनको और चाहिए, तो इसलिए इनका डेली का ये लेके जाना है, ऐसा है। तो लाइसेंस है आपके पास फूड एंड ड्रग्स का? फूड एंड ड्रग्स का लाइसेंस है? लाइसेंस ये तो मैं नहीं बता सकता हूँ। ना, अभी तो जैसे तू बोला कि हर साल तू डाल रहा है ना, हाँ, हर साल। तो दुकान में तो लाइसेंस रहना हाँ, चाहिए। उधर से हो जाता है, उधर नहीं, उधर से कहाँ से? मंदिर से वो नहीं, लाइसेंस हो जाता है। मंदिर से लाइसेंस नहीं बोल रहा हूँ मैं, जो फूड एंड ड्रग्स का लाइसेंस चाहिए ना गवर्नमेंट से बेचने का खाने का, वो है तुम्हारे पास? हाँ, बनवाते हैं ना सर। बनवाते नहीं है क्या? अभी तू बोला कि 6 साल से क्लियर करे तो हम बनवा लेंगे ना, उसमें क्या है? बनवा लेंगे मतलब नहीं है। ये गवर्नमेंट से मैं पूछ रहा हूँ, फूड एंड ड्रग्स का जो लाइसेंस रहता है ना FDA का, वो है क्या? ये मेरे को आइडिया नहीं है। तो बिना लाइसेंस के तू हर साल बेच रहा है। अगर कल समझ कुछ हुआ खाने के टाइम, हाँ, फूड पॉइजन हुआ, बच्चे को कुछ हुआ, तो उसका जिम्मेदार कौन रहेगा? गेलो ना यो। तू गुड झाले ना?